हॅलो फ्रेंड्स, आज हांवें तुमकां मगे गोवान व्हिडियो धाडलो सांतोरी ग्रीसाचो. सो ते बोटा वयताय, तेंगे बोट मिडलू हें कोल्ली आनी हिंगसोन ते बोट धाकली बोटीचेसून ते पोटा वयताय, कित्याक तेंगे रफ सी आहली म्हूण. सो सांतोरी मेन थींग फेमस फॉर डोंकी हें रायड आनी सोमतें, कित्याक थींग आख्या फूल दोंगराचे तेंगे घोरां आनी सोगलें. सो एश म्हूण तेणें म्हाका सांगिलां. सो आतां हें चोया मुखार. हांवें तेका चडशे ते डोंकी हाडपाक लागून लायिल्ले पीस मेळटाय ते धाकलेशे, म्हाका ते लायक जाताय. सो ही तेगे कोस्ता शीप. हें तेंगे आतां पोटाचें सगलें शॉपिंग आमगे कितकोन आसा तो जायतें. सो सगल्या ट्युरिस्टां लागून